इनाफ इज इनाफ हे संघटनेन गोंयांत जावपी दोंगर कापणी, कसिनो आणि हेर मुखेल विशय मुखार हाडून हुस्को उक्तायलो. हे विशीं ताणें राज्यांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांनी वचून लोकां मदीं जागृताय करपाचें थारायलां. तशेंच दरेका गोंयकारान हातूंत वांटो घेवपाचो उलो संघटनेन मारलो. आमचे 2 मिटिंगी अनाउन्स करूंक सोदता. एक तर फाल्यां आसतली आमची तिसवाडी तालुके लेवलची मिटींग, जी जातली सांजचे वरां 6:30 सांताक्रूज हायस्कूल, सांताक्रूज इगोर्जेच्या मुखार सांताक्रूज हायस्कूल आहा. हायस्कुलाच्या कंपाऊंडानूच ती आमची मिटींग जातली. थिंगा जस्टीस रिबेलो येतलो आनी आख्या तिसवाडीच्या लोकांक आमी ऑफिशियली इन्वायट करता. भरपूर लोक आमचे पणजेच्या मिटिंगाक येयल्ले, पूण आमी मुद्दम ही मिटींग पणजे तालिगांव ह्या सायडीन करना, तिसवाडीच्या त्या सायडीन करता. कामारजुवाच्या लोकांक, सांताक्रूजच्या लोकांक आनी सान आंद्रेच्या त्या वाटेच्या लोकांक, कुरकाव त्या सायडीन त्या गांवच्या लोकांक थिंगा येवंक इजी जातलें म्हणून त्या सायडीन आमी मिटींग अरेंज केल्या. आमचें मत अशेंच की वयता थिंगा आख्या गोंयांत तालुका लेवल मिटींग करचें, सराक जस्टीस रिबेलो त्या मिटिंगान व्हरचें आनी जाता तितल्या लोकांक की इनफ इज इनफ ही चळवळ कित्याक जाता, आमचो 10 पॉयंट चार्टर कितें आहा तें सोगळें. आनी अशेंच आमचें आनी एक मिटींग परवां 17 तारखेर सत्तरी तालुक्याची मिटींग केरी गांवान स्पायस रेस्टॉरंट म्हणून आहा थिंगा जातली. ती मिटींग आसतली सांजच्या 5 वरांचेर. आनी अगेन सेम अजेंडा सेम आहा की सत्तरी तालुक्याची मिटींग, सत्तरी आनी तिसवाडीची मिटींग जाल्या उपरांत आमी नॉर्थ गोवाच्या आख्या तालुक्याक कवर केला. बेश्टे एक स्टॅटिस्टिक्स दिवंक म्हणून आमी आतां आमचे मिटींग जावन 10 ते 12,000 लोक ऑलरेडी येयलेले आहा. वेरीस जाग्यांचेर आमची मिटींग जाल्या. 12,000 लोक भायर सरलेलो आहा, ह्या मिटींगजाक येयलेलो आहा. एक 12,000 मायज 15,000 16,000 लोकांनी मुवमेंट जॉयन केला ऑनलायन, फेसबुकार, इंस्टाग्रामार, हिंगा थिंगा आमच्या वेबसायटीर येवन आमी वयता थिंगा फॉर्मां सायन करता. मागीर फॉर्म नाजाल्यार आमचो रजिस्टर सायन करता. अहें सायन करून अबावट 12,000 to 15,000 पीपल हॅव जॉयन्ड हे पावट आमचे सेसील आसतले, प्रसाद बाब हार्मोलकर आसतलो, विरेश बोरकाराक आमी एज अ फायटर ऑफ 39 तेका इन्वायट केला तिसवाडीचे मिटींगाक, तो तिसवाडीचो प्रोग्राम. आनी हो हे स्पिकर्स आसतले एंड निमाणाचो स्पिकर आनी मेन स्पिकर की स्पोक्स पर्सन म्हणटा जस्टीस रिबेलो आसतलो. एंड ते आमी 10 पॉयंट चार्टरान कितें थारायलां आनी तेजेर कितें चलना तेजेच उलोवप जातलें. आनी लोकांक इट विल बी अ मीटिंग वेर वी विल एड्युकेट एंड इन्फॉर्म the people of Goa what is enough and why this movement has caught on so much and how this movement is the best thing that has happened to Goa so far. तेतूनचो फॅक्ट कितें आसा वेगळें फॅक्ट हे बाकीचे मागीर तो इश्यू जो आसा कसो पॉलिटिकलायज करता ते हांव नको. कारण सुरवातीक हो इश्यू जो आसा तो म्हाजे कडेन येयल्लो, म्हाजे कडेन सद्या कडेन. कारण काय थंय जे हे जाताले ते आमचे ट्रायबल लोक जाताले. सो ट्रायबल लोक जाले कारणान पाळ्यांचेर सगळे लोक आयिल्ले कळ्ळें. आनी जेन्ना तांकां दिसलें हें पॉलिटिकल हें जाय, ताका हें आसा न्ही रंग पॉलिटिकल जायत वयता म्हणून तांच्यांनी स्वता म्हाका सांगलें, सर आमकां दिसता आतां हें कितें जाता हितून राजकारणी येता म्हणून, सो तुमी आसा ते हितून येताया, इंटरव्यून जाया, तांकां समजाया कितें आहा तें कळ्ळें न्ही. आनी त्या प्रमाणे हांवें समजयलें तुमी आमच्या लोकांक घेवन राज्य पातळीचेर हो जो 39A जो इश्यू जो आसा बाबा तो तुमी आमकां घेवन तुमी हें करूं नाका कळ्ळें न्ही. हें म्हाजें उत्तर. एक हांव जेन्ना आमच्या ट्रायबल कम्युनिटीक एक अध्यक्ष म्हणून गोंयचो कळ्ळें आमच्या सगळ्या कम्युनिटीचो हें हांवें तांकां आयकयलें. आनी त्या बरोबर तेन्नाच गोवा 365 खातीर जाहीद हसन, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार.